भुरग्या भोवतींचो म्याव गायन करून येता, विस्वास दवरून येता, बाप्पा मुखार येता. आत्म्यान सोतान बाप्पा बुसूंक येता तुका, आत्म्यान सोतान बाप्पा बुसूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांचो. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आमचे सर्गीचे मायेचो सायबीण मायेचे जल्माचे परबेचो तयारीचो आज निमाणो दीस. आनीक फाटले 8 दीस आनी आयजूय आमी किरीत भाशेन आमच्या गोंय 2 प्रांताच्या गवळीक विशयाचेर लक्ष घालून नियाळ करीत आयल्या. तुमी म्हजे गोवाय. आनी आज आमी सृश्टीचो सांबाळ करून गोवाय जावया ह्या विशयाचेर नियाळ करतले. सायबीण मांयक फुडें घालून आमकां मिसाचे भेटेन देवाची कृपा मागून घेवंक हे भेटेक आमी तयार जावया. आमची पातकां ओळखुया. पातकां नासवंक जाल्यार दूख धरया आनी बोगसणे मागूंक देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोदपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एपासोत बागेवन सदां सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमचे करचो आमचे जिवीत देवाच्या हातांत आमी घालया. तशेंच आमच्या आनी सगल्यांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. उदीक करूनच्या कुटुंबांनी कौस दूख आडकोळी वायट आसा त्या कुटुंबां खातीर मागया. काजाऱ्यां खातीर मागतना करीत भाशेन जाचे मदीं फूट पडल्या, दुस्पट जाल्या, दुशींची येतात तांचे पासत. तेच बरोबर सगळ्या संवसारांतल्या गोरबेस वस्तुऱ्यां खातीर, तांच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळां खातीर, तशेंच पिडेंत आसलेल्या वेगवेगळे भाशेन पिडेंत कश्ट उरतल्या खातीर, तांची सेवा करतल्या खातीर मागया. साबार भाशेन मनीस वायटान पातकान जियेता तांचे पासत मागया. आयज वाडदीस समारंभातात तशें आपल्या काजाराचो दीस समारंभातात तांचेय पासत मागुया.
आमकां माग म्हूण सांगलां ताचो उगडास करुया. काकलूच सारा देवा, आमी बोसकूत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विडवणीन आमच्यो सोबतायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना सोरेस्परा देवान प्रितूम आनी अंतराळ रचली. प्रितुमेर कसलीच रानवटी झिरकुटां नासलीं आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किल्लूंक नासलें, कित्याक सोरेस्परा देवान प्रितुमेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेतकामत करूंक मनीसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतलो एक व्हाळ वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगळी जमीन शिंपतालो. तेन्ना सोरेस्परा देवान जमनीवेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या पुडांनी जिविताचो हुस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राण जालो. सोरेस्परा देवान वैकुंठांत उदेंतीक वाटेन एक बाग लायलेली, तातूंत आपणें रचलेलो त्या मनशाक घालो. सोरेस्परा देवान जमनींतली तरेतरेची पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक झाडां किल्लोशी केली. त्या भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जिवीत दितो रूख आनी तशेंच बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितो रूख, जमीन रोवूंक आनी तिचो परामोस करूंक सोरेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुंठाच्या बागेन घालो. देवाचें उतोर्ये. देवाचे उपकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो हे परी. खरेंच देव आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणुया. खरेंच देव आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सोरेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले परजेक, आपल्या भक्तांक, सगळ्या काळजान आपणाशी पत्ततेल्यांक शांती. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशान वसतली. सबाब. खरेंच देव आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार थान आमचेर देंवतलें नितीचो उजवाड. सबाब. खरेंच देव आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सोरेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. सबाब. खरेंच देव आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Solespora, soy sol. Soy Solespora, soy sol. Soy Solespora, soy Solespora. Soy Solespora, soy sol. संवसारांत तुमकां ठेवे एकठांय करूं नाकात, पूण स्वर्गार तुमकां थेवे एकठांय करात. तुमचो थेवो आसा थंय तुमचें काळीजूय आसतलें. Soy Solespora, soy sol. Soy Solespora, soy sol. Soy Solespora, soy Solespora. Soy Solespora, soy sol.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माती वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जिवचें खावचें ओ तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात जेवणा परोस जीव आनी न्हेसणा परोस कूड व्हडती न्हय अंतरोळा वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात ती पिनात लुयनात आनी कोडे भोरिनात तरी तुमचो सुर्गीचो बापूय तांकां पोसता तुमी तांचेवन ओदीक मोलाची न्हय तर आनी उस्के काडून तुमचे आंक आतभर वाडूंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत आनी न्हेसणा विशीं तुमकां दाश्टी कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तीं चिंतून पळयात तीं कोश्ट करिनात तीं सुतूय काडिनात तर हांव तुमकां सांगतां सालोमाव लेगून सगळ्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात ते शेतांतलें तोंड हे जिनसान देव न्हेसयता जाल्यार देंवून कितलो उदीक तुमकां तो निठोवचो ना उण्या भावार्थाच्या मनशानो म्हणटोच आमी कितें खातोल्यांव आनी कितें पियेतोल्यांव वो कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात ऑन भावार्थी तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सुर्गीचो बाप तर जाणूच पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगळें तुमकां भरपूर दितलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वकाणी तुका क्रिस्ता बाबा भयणनो आमचे फिरगोचेन आमी वर्सान वरस वनमा उत्सव मनयला आनी अशी आमी सृश्टीचो मोग करूंक आनी सांबाळ करूंक आमकांच आमी जागृताय हाडल्या एका वर्साक आमी तर आमचे सांकवाळची आदली इगोर्ज आसले ती सुवातेर 400 वयर झाडां आमी रोयल्यांत आनी तांचो आमी आतां सांबाळ करता ती वाडल्या व्हड जाल्यांत थोडीं फुलां दिवंक लागल्यांत हे भाशेन थंयचो वाठार जो जंगली जावन आसलेलो तो आमी नितळ करून तो वाठार इतिहासीक आनी पवित्र जागो आसलेलो हे मनान धरून आमी तो आतां मानाचो जागो केला थंयचो वाठार आमी सांबाळ्ळा बाबा भयणनो इतलेंच न्हय मी वर्सान वरस आमी थंयच न्हय आमचे ह्योय इगोर्जे सर भोंवती आमी झाडां लायत आसा बाबा भयणनो सृश्टीचो सांबाळ करून गोवाय जावंक आमकां आस्तोर उलो आयच्या पयल्या वाचपांत जे आमकां परगट जालां तें उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें दुसऱ्या आवेस्वरांतलें थंय देव मनशाक
सृश्टीचो सांबाळ करूंक जबाबदारी दिता ते आमकां परकूट जाला. सगळे रुचल्या उपरांत मनशाच्या हातीन सृश्टी घालून तिचो सांबाळ करूंक मनशाक जबाबदारी दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत सृश्टीचीच खबर जेजू करता. वेगवेगळ्या देवाची रचनेची खबर, शेतांतलें तण, फुलां झाडां हाचे विशीं, आनी आमकां सृश्टीचो मोग करूंक आनी सांबाळ करूंक उलो मारता. आमी ह्या दिसांनी आमच्या गोंय 2 प्रांताच्यो भौगोलीक विशय मनान घेवन तुमी म्हजे गोवाय हो विशय मनान धरून नियाळीत आयल्या. हो विशय आमच्या ह्या वर्साच्या भौगोलीक वर्साच्या भौगोलीक पत्राचो विशय तो, जे आमच्या गोवळी बापान श्रेष्ठ फिलीप नेरी फेरान आनी ही चीट भायर काडल्या. तातूंत तो आमकां म्हणटा 6व्या आंकड्यांत, 3ऱ्या भागांत 6व्या आंकड्यांत तो अशें म्हणटा, सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून, सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून आमी गोवाय जावंक. पृथ्वी रचून हाडटूच देवान मनशाक रचलो आनी आपल्या नांवान पृथ्वीचेर दोनीपण चलोवन मनशाक हुकूम घातलो. पूण पातोक आदात तोच मनीस आपूण देवान नेमलोलो कारबारी म्हूण विसरलो आनी आपणाक जाय तसो पृथ्वीचो फायदो काडूंक लागलो. आयच्या काळार मनशान केल्लो हो पृथ्वीचो गैर उपेग इतलो पास जाला की आख्खें पर्यावरण मनशाचेर उप्रासलां आनी मनशा जिविताचो घात घेवंक मुखार सरलां अशें दिसता. ह्या संदर्भान आमच्या दिसपट्या जिवितान देवाच्या मना प्रमाणे आमी सृश्टीचो सांबाळ करूंक चड गरजेचें. अशें आमी करीन तेन्ना आमचे वरवीं जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक अदीक सरळपणी पावतली आनी आमी नवे उर्बेन जेजूची साक्षीदारां म्हणजे गोवाय जावंक पावतली. हातूंत दुबावूच ना, बेसाय म्हणटा. म्हणटच बाबा भयणानो, आमी सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमकां उलो. सृश्टींत मुख्य आमकां देवाची रचना आसात ते मनशाच्या जिवीत सांबाळटात त्यो उदक, वारें, जमीन, झाडां, ही मनशाचें जिवीत सांबाळटा. ह्यो रचना, ह्या रचनाक मनशाची गरज ना, पूण ह्या रचनाची, ह्या वस्तूची, ह्या देवान केल्ल्याची मनशाक गरज. ह्या रचनांनी मनशा विरेत जिवोवं जाता. उदकान मनशा विरेत जिवोवं जाता, झाडांनी मनशा विरेत जिवोवंक जाता, जमनीन मनशा विरेत जिवोवंक जाता, वारें मनशा विरेत आसूं येता, पूण मनशान वाऱ्या विरेत जिवंक जायना. मनशान झाडां विरेत जिवंक शकना, मनशान उदका विरेत जिवंक शकना, मनीस जमनी विरेत उरोंक शकना. ह्यो देवाची सृश्टीची, ही जावन आसा देवाची सृश्टीचे भाग, आनीक ते आमी सांबाळूंक जाय. ताचो उपयोग करतना आमच्या फायद्याक करता खरी आमी, पूण ताचो दुरुपयोग आमी करूंक फावना. जसो आमी ताचो दुरुपयोग करीत तेच आमचेर परततले आनी आमचे घात घेतले म्हूण आमकां साहेबान आपले चिटींत उगडास केला. आनी आमी संवसारान घडटात ती घडणी पळयल्यार खऱ्यानूच पर्यावरण मनशाचेर परतता अशें दिसता. कित्याक तें
एक मनीस पर्यावरणाचेर आक्रमण करता, पर्यावरणाचो दुरुपयोग करता, सृश्टीचो दुरुपयोग करता आपल्या स्वार्थाक लागून. आनी पासत पयले सुवातेर बाबा भयणानो उदकाचो सांबाळ करुया. उदकाचो सांबाळ करुया म्हणटा आसतना पावसाचें उदक, जमनीचें उदक, बांयचें उदक, झरीचें उदक, आमच्यो झरी गांवांनी वाड्यांनी आसात त्यो आमी सांबाळूंक जाय. त्यो भलायकेक बऱ्यो. आमच्यो बांयो आसात जाल्यार त्यो आमी सांबाळुया, सोडून दिवचे न्हय. वर्सांचो नितळ करून तांतलें उदक घेवन आमी आदी आमचे पुर्वज बांयचें उदक काडून पिवन जिवन गेले. आतां आमकां नळाचें येता उदक, घेवया नळाचें, पूण बांयो आमी सोडच्यो न्हय, तांचो आमी सांबाळ करुया. व्हाळांत न्हंयेंत आमी व्हरोन आमचो कचरो उडोवचो न्हय. आनी भाशेन उदक आमी मेळोवचें न्हय. दुसरे सुवातेर वारो नितळ सांबाळूंक आमी वावरुया. सो वारो आमी किणां आमचे भितर घेता आनी त्या वाऱ्यांत आमी किणांत आमचे भितरलो आमी वायू भायर सोडटा. कार्बन डायऑक्सायड म्हणटा तो आमी भायर सोडटात, पूण ह्या वाऱ्यांतलो आमी ऑक्सिजन हो वायू आमी भितर घेता, तो आमकां जिवंक आदार दिता. पूण तो वारो तर नितळ ना जाल्यार आमची भलायकी बिगडत वेता. आनी ते पासत वारो नितळ सांबाळूंक आमी वावरुया. वारो नितळ सांबाळूंक कितें करूंक गरजेचें? झाडां रोवंक गरजेचीं. झाडां आसात तीं सांबाळुया. गरज न्हय ती गरज आसल्यार कात्तली जाल्यार पासून नवी रावुया. गरज न्हय ती कात्तली जाल्यार पासून आमी आनी दुसरी बरीं झाडां लावुया. जीं झाडां वारो नितळ दवरूंक आदार दितात. दुसरे सुवातेर आमी वाऱ्यांत धुंवर सोडटात. आमचे घरांतलें प्लास्टीक एकठांय करतले, कचरो एकठांय करतले, ते लासतले घरा कडेन, कांय न्हू कशें आमकां दिसता तें, पूण आमी वारो मेळयतात ते वरवीं. ताचे आमी ते विशीं आमी काळजी घेवंक वावरुया. कचरो आमी लासचे सुवातेर अदीक करून प्लास्टीक लासचे सुवातेर ते आमी रिसायकल करूंक धाडूंक आतां सरकार जे उपाय येतात ती आमी पावलां मारुया. आनी भाशेन मोगाळ बाबा भयणानो आमी सृश्टीचो आनी पर्यावरणाचो सांबाळ करीत जाल्यार आमी आमचो सांबाळ करता. हे भाशेन आमी सांबाळ करता तेन्ना जेजूक आमी गोवायता. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत आयलो सगळें सांबाळूंक, मनशाकूच सांबाळूंक न्हय, मनशाकूच सोडूंक न्हय, पूण सगळें सोडूंक आनी सगळें सांबाळूंक आयलो. तेच जेजू गोवाय आमी जावंक, तोच जेजू आमकां ह्या मिसाचे भेटेन बळ आनी शक्ती दिवं म्हूण मागया. देवी आमची मेघडोक खाता, आमची काळजां तातूंत घाता, आमची मनां तुका पिता, स्वीकार कर म्हूण तातूंत मागता. गोवा हुंडो आद्रार हाडटा, नाकांचो रोस समोर पिता, आमचे सूख तूं सोबेत वयता, बांदून घेवंक विनोद करता. आमचो हुंडो मोदो दवलो, जेजूची खून तो सादलो, आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे काळजां
म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोड पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पविसुबीच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. आमेन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वर्णयता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, do palazzo, sorvesportu. Sorgani संसार बोलला तुझ्या पैबोमा. उंचोगी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासो. उंचोगी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोवन सुसूक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तीस पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो गूट परगोटुया. Jesu melo, Jesu żywą cala, Jesu nowianie dolo. Jesu melo, Jesu żywą cala, Jesu nowianie dolo. बापा, शिसूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उडो आणि सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिक्यान मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिथिमोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. बाग्यूंत आंकवार मारी, भलायकेचे सायबिणी सांगाती, सांजे तिचो पोती, बाग्यून दौरम दुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवीदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. सृष्टीचो सांबाळ करून गोवाय जावंक जेजूच्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत ता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें, तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमी तुजी कुडाने रोगोशूंक वेता ती आमचे चुट्टी आनी कास्ताक नाका सेवा तशेंच करूं. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती
शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या जेवणाक येया, बाबूय खोशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया. म्हज्या जेवणाक येया, बाबूय खोशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया. जेसू जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें. जेसू जेसू जिवीत तुजें जावंदी जिवीत आमचें. प्रार्थुया. सोडगीच्या बापा, तुज्या पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्पोद्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T39, पेज 220. नोमान तुका स्वर्गीचे माराणे, नोमान तुका गोडव्याचे सायबिणी, तारोक आमचो तुजे सोलो सोलो आनी उजवाड संवसाराक प्रकाशलो. संतोष तुका वैभवी अंकवारी, संतोषानो सगळ्याहून सुंदरी, आनंद तुका मोसुरेक माराणी, आमचे खातीर जेजूके मागणे कर, आमचे खातीर